हॅलो गोवा अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर. आज आम्ही आसा केपें आणि आम्ही काडपा आयिल्ल्या केपेंची एक फेमस लॉटरी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाची. आणि ही जी लॉटरी आसा केपें ती एक गोंयान एक फेमस अशी लॉटरी आसा. कित्याक काय म्हटल्यार हांगा प्रायजीस जे आसा ते 20 कार आसात. सो फर्स्ट प्रायज म्हटल्यार फॉर्च्युनर आणि ज्यो बाकीच्यो गाडयो आसा फेमस कार टाटा जीप आणि ह्यो. सो फर्स्ट 20 प्रायजां ज्यो प्रायजां जी आसा 20 ती 20 कार आसा आणि एक गोंयची फेमस अशी लॉटरी आसा ती आमी पळोवपा आयिल्ली आसा. आणि तुमकां लॉटरी काडपाक वयता थंय लोकांची गर्दी दाखयतलो. सकाळ फुडें संक सुमार जी गर्दी पडलेली ती आजून पर्यंत चालू आसा. पण 10,000 लोक अशे लायनीक आशिल्ले. सो आमी थंय सुद्दां या आतां. परंत प्रायजाच्यो ज्यो गाडयो आसा त्यो केप्यां हांगा स्टॉपार दवरलेल्यो आसा. तुमकां पळयतले जाल्यार ह्यो प्रदर्शनाक मेळटले हांगा येवन स्टॉपार तुमी. आणि लॉटरी ज्यो आसा त्यो मुखार ग्रावंडार दवरलेले कडेन आहा. आणि येवनू आमकां खुबसो कडक पोलिसांचो बंदोबस्त पळोवपाक मेळ्ळो. आणि बऱ्या भशेन लॉटरी डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आसा. ही जी लायन आसा ती तुमी पळोवपाकूच शकता. हांगच्यान ते अरावंड ही लायन किलांबळ पर्यंत तेकल्या अरावंड 1 किलोमिटर. आणि लॉटरीची प्रायस आसा 500 रुपीज. सो ह्यो आसा त्यो गाडयो आर्टिका म्हणा किंवा इग्निस स्विफ्ट ज्यो फेमस गाडयो आसा त्यो सगळ्यो हांगा आसा. सो ज्यो 20 जी प्रायजां आसा फर्स्ट 20 प्रायजां ही 20 प्रायजां आसा ती गाडयो आसा. आणि ही एक गोंयची एक फामाद अशी लॉटरी आसा. आणि खुबशे लोक सकाळ फुडें 5 येवन हांगा रावता लॉटरी काडपाक. आणि फर्स्ट प्रायज जे आसा फॉर्च्युनर आसा प्लस तेका कॅश प्रायज आसा. आणि एक 2-3 दीस पयलीं हांगा एक ब्लड डोनेशन सुद्दां जाल्लें. 2 बूक तांकां घेवपाची हें आसली परमिशन आसली. सो हें आसा सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ केपें गोंयची एक फामाद लॉटरी. सो हे जे आसा लास्ट वर्साचे विनर्स. हे आसा ते 2024-25 कमिटी मेंबर्स केपें सार्वजनीक गणेशोत्सव. तुमकां ही व्हिडिओ अपडेट आवडली जाल्यार म्हाजो चॅनल तुमी सबस्क्रायब करून म्हाका सपोर्ट दिवचो. आतां पर्यंत खुबसो तुमकां म्हाका सपोर्ट मेळिल्लो आसा गोंयच्या लोकांचो. आणि असोच तुमी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करून म्हाज्या चॅनलाक सपोर्ट दिवचो. अश्योच हांव अपडेट्स गोंयचेर तुमकां हाडत रावतलो. सो थँक्यू. बाय बाय.